म्हजे नांव विल्सन डिसोझा, हांव कुंदा पुरसो. तशें म्हज्या जिवितांत ती जायते अजापा घडलां हेज्यांनी पयलीं हांवें सांगलां. पूण लास्ट विकांत म्हजे कजीन भाव ताका हांगा मागण्याक आपोवन हाडिल्लें. पयले येतालो पूण ताका जायते म्हयने तावन एक काणासो दूख आसलो. एक काणा वयर मस्त दूख आसा आनी सांगतलो वाकात केल्यार कांय प्रोब्लम सॉल्व जावना म्हणून. पूण हांवें लास्ट वीक ताका सांगलें आमी जेजू लागीं मागया, जेजू खंडीत बरो करतलो म्हणून. हांवें जेजू लागीं आराधना वेळार मागलें, म्हज्या जेजू तूं सकट करूं शकताय न्ही गी, तर हें म्हज्या भावाचें काण दुख तूं नपेंस कर. आनी एका सनवरा म्हाका हांगा येवन साक्ष सांगू तूं म्हाका आदार दी म्हूण सांगलें. पूण आज सकाळींच म्हज्या भावान कजिनान फोन करून सांगलें म्हजो काणाचो दूख नपेंस जाला म्हणून. देवान ताका संपूर्ण रितीन बरो केला म्हणून त्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्घान दिता. तशेंच हांव गांवांत येवच्या हांगा येवच्या पयलें तशें हांव शॉपिंग करता म्हणून सकाळी गोत्ता आसा न्ही. तशें म्हज्या भयणीच्या काजारा गोल्ड आनी घेता म्हणून म्हज्या रूममेट्सा सकाळी गोत्ता आसा. पूण भांगाराची रेट एकदम वाडिल्ली. पूण सकाळ रूममेट सांगता तरी भांगाराची रेट पळयले गी घेवंक जाता गी तुका म्हूण सांगलें. हांवें ताका सांगलें म्हजो जेजू खंडीत भांगाराची रेट उणो करतलो म्हूण सांगलें. पूण हांव पळयतना भांगाराची रेट आसली 152.50 आसले. पूण हांव सांगलें ऑक्टोबर म्हयन्यांत भांगार घेता. पूण त्या वेळार सकट भांगाराचे रेट मस्त उणें करतलो म्हूण सांगलें. पूण हांव ऑक्टोबरांत भांगार घेवंक येताना रेट 152.50 आसले 143.50 येवन पावले. म्हळ्यार 9 दिराम आमीशेर सकल पावले. त्या खातीर हांव म्हज्या जेजू हर एका मागण्यान म्हळ्यार हर एक जें कितें म्हज्या गरजे बऱ्या पडटा तर ते जेजू म्हाका खंडे दितलो म्हळ्यार पात्तिणी आसा. त्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्घ दिता. अर्घ हांव तुका सुम्या. प्रेज द लॉर्ड.